हांव समीर परवार गोंयचो राखणदार. आयज आमी हांगा जमलेले आहा पत्रकार परिशद घेवपाक. जे मेळावली जे कितें घडटा ते आमच्या गोंयच्या राखणदाराक आनी आमचे जे संविधान आहा ताका तशेंच बी हे मान्य ना. हे संविधानाच्या विरुद्ध आहा जे आयज लोकांचेर अत्याचार जाल्ले आसा. त्या खातीर आमचे राखणदार टीम हे आयज पत्रकार परिशद घेता. हांव सगळ्यांची वळख करून दिता. आमचे ते सायडीक बसलेले दिपेश नायक साहेब, बिलबर टिकलो सर, प्रशांत शेठ सर. तर आयज आमी आमची पत्रकार परिशद सुरू करता. हांव बिलबर बाबा कडेन मागता की तुमी ह्या विशयाचेर उलयात. म्हज्या गोंयकारांनी सगळे म्हजे भाव भयणी आनी आमचे यूथ ही म्हजी मागणी. आयज तुमी जाणा मेलावली कितें जालां पळय तें, आनी म्हाका दिसता कितें चलता आमच्या गोंयांत तें सारकें न्हय. आतां मेलावली लोक सारको सर्वसामान्य मनीस तो. हो लोक इतली वर्सां तांच्यांनी जमीन सांबाळल्या, तांच्यांनी आपणाचो उत्पन्न करून ताच्यो फॅमिलीक वाडयल्या आनी वर्सांच्या वर्सां शेकड्या वर्सां जालीं ते आपणाच्या फॅमिलीक सांबाळतात. पूण आयज गव्हर्मेंट कितें करता? आमचो गव्हर्मेंट, प्रेझेंट गव्हर्मेंट आमचो बीजेपीचो, आनी ताचे सगळे MLA आहात ते तांकां लोकांचे पडोंकूच ना. तांकां प्रोजेक्ट जाय. आतां प्रोजेक्ट जाय जाल्यार कोणाचे नश्ट करून प्रोजेक्ट घालपाचे न्हय. ह्यो जमणी उत्पन्नाच्यो, ह्यो जमणी तांच्या पोटाच्यो. इतलीं वर्सां तांच्यांनी आपल्या फॅमिलीक वाडयल्या. आनी पळोवंक गेल्यार ही कॉन्स्टिट्युएन्सी वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सी तातूंत राणे फॅमिली, आमचो राणे प्रदर्शन राणे CM एन ताजो आतां MLA प्रेझेंट MLA ताजो चेडो आमचो विश्वजीत राणे, ते तांच्यांनी तांच्या लोकांक कितें बरें करून दिवंक जाय. अहें न्हय 40 वर्सां सिनियर राणेन ह्या एरियान आपणाचो हें केला, अधिकार दाखयला. म्हूण हांव नकळो तो आयज कित्याक वोगी ताजें एकूच वर येना. आनी ह्यो आमच्यो बायलो आयज म्हाका आमचे राखणदार गेल्ले, म्हाका ताचो रिपोर्ट आयला म्हूण आमी ही आतां प्रेस घेतात की तांच्यांनी सांगलें पुलीस एक इतले आयज ते इनह्युमन्सान त्या बायलांचेर पोटाचेर पांय घालून फुडें गेल्यात म्हूण टियर गॅस शेल लोकांचेर मारला. हें कित्याक? हांव म्हणटा लोकांक कितें नाका जाल्यार तुमी कित्याक फोर्स करतात लोकांचेर? वेता ती गोंयां लोकांक विरोध आसा, लोकांचो विरोध आहा, पूण आजुनूय आमचो गव्हर्मेंट आमचेर फोर्स करता. आतां म्हणजे एक हें सजेशन आमच्या गव्हर्मेंटाक, दर तूं ही जमीन कोणायची जावंक शकता, ती गव्हर्मेंटाची, आलबाराची और प्रायवेट प्रॉपर्टी, ती जमीन सांबाळपाची. कित्याक हे जमनीचेर आमचो लोकांचो फ्युचर आसा, तांचे पोट आसा. नाका त्यो जमनी आहा मायनींग एरियान. तुमी जाणून मायनींग एरियान कितल्यो जमनी पाड जाल्ल्यो आहा आनी मायनींगूय बंद पडला. त्यो जमनी आयज तुमी ताचे बरें कितें करूंक जाय, त्यो जमनी यूज करून IIT सेंटर घालून तुका जाय तें करा. त्यो एरिया सगळ्यो तुमी डिस्ट्रक्शन केला आनी मायनिंगाचे लुटूय केल्ले आहा. एक पयसो भितर येवंक ना एक्सचेकरान. त्यो जमनी डेव्हलप करा, त्या लोकांक तरी बरें मेळटलें. ते आमी सांग्याक गेल्ले राखणदार फार्मर्सांक सपोर्ट करपाक. ती आमकां गोमोन आयला की त्या लोकल MLA कोण आहा तो गांवकार म्हूण ताणें गव्हर्मेंटाक ओपन इन्विटेशन दिला हो सेंटर IIT सेंटर सांगे घालपाचो. ती व्हरोन घाला म्हूण ह्या लोकांक, आमचे सर्व सामान्य मनीस, बहुजन समाजाचे लोक, ST ट्रायबल, तांकां त्रास करनाका. तांचे पोट ते. तो दीस इज माय अपील टू दीस गव्हर्मेंट ऑफ द डे, BJP गव्हर्मेंट. एक्चुअली तो गव्हर्मेंट म्हणूंक जायना म्हज्या की तो बरोड गव्हर्मेंट. हे तांचे 10 MLA आहात ते काँग्रेसांतले उडकी मारून तांच्यांनी तांकां विकते घेतल्या. आतां म्हाका दिसता हें बिझनस जाला. हें लोकांचें बरें जावपाचें ना. कितें चलता त्या प्रमाणे हे लोक 10 MLA भितर घेवन हे गव्हर्मेंट चलयतात. आतां टायम आयला एक एकलो गोंयकार राखणदार जावपाचो आनी राखणदार जावन ह्या गव्हर्मेंटाक तांचो हें दाखोवपाचो जागो. तांकां सगळ्यांक आतां येतात इलेक्शनाक 21-22 केन्ना जावपाचें आहा तें तांच्यांनी तांकां सारकें देंवोवपाचें आनी नवे मनीस हाडपाचे. आनी एक एकलो राखणदार जावन गोंयकार हें करूंक शकता. म्हाका ताचेर खात्री आसा आमी करूंक शकतात. आनी आमचो तो रायट, कॉन्स्टिट्युशनल रायट चेंज करूंक. कित्याक जेन्ना लोक खोशी ना तेन्ना गव्हर्मेंट आसूंक फावना, दुसरो गव्हर्मेंट येवंक जाय. आनी ही मागणी म्हणजे गोंयकारांक, भावांक, भयणांक आनी आमचे यूथ स्पेशली तो फ्युचर तांचें बरें जावंक जाय. तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळोंक जाय, तांकां एंटरप्रिनरशीप रोल मेळोंक जाय, तांची सेल्फ सस्टेनिंग हें जावंक जाय, बरें जावंक जाय. सो आय एम अपीलिंग टू ईच एंड एवरी गोवन हियर
to come forward and support the people of Melavali, support all the projects that are unwanted. हे project आमकां नाका गोंयकारांक. इंचॉय घे, तो मोले फॉरेस्ट घे, डबल ट्रॅकिंग घे, कोश घे, मारिना प्रोजेक्ट घे, सगळे विरोध जाता कित्याक लोक कोशिना. And लोक कोशिना म्हणजे government is not performing. So government has to retire and it is time to retire this government. हांव बिलबर तिकलो गोंयचो राखणदार हे अपील करता आनी आमच्या लोकांक सगळ्यांक मागता गोंयकारांक मातशें दोळे उगडा, कान उगडा आनी मातशें विजील रावप. कितें जाता तें बेगीन जावं न्ही आनी येता ते इलेक्शनाक आमी एक क्लियर मेसेज दिवंक जाय गव्हर्मेंटाक की हो गव्हर्मेंट आमकां नाका आनी आमचें कितें बरें जायत जाल्यार आमी न्यू गव्हर्मेंट हाडपाचो आनी बरे मनीस हाडपाचे. बरे मनीस कोण लोकांक बरें करतात पळय ते न्हय आपणाची बोल्सां भरतात, असलो आमकां गव्हर्मेंट नाका. थँक्यू, गॉड ब्लेस. आज तुम्ही पहिले आसतले की मेळावली जो प्रकार घडला, जे अश्रू हाजो टियर गॅस जो पळय तांचे फैलाव केला, तांचे लाठी चार्ज केला आनी अशें आयकूंक येता थंय एक भायल्या मनशाचेर PI कोसकर आसा ताणें हड्ड्याचेर पांय दिवन तिका मार बडय केली. तर हे सगळे घटनेचेर आमी गोंयचे राखणदार म्हणून ह्या गोष्टीचो निशेध करतात. आज खरें म्हणल्यार आज म्हाका दिसता की गोंयांत सरकारच ना. पळोवपाक गेल्यार जो प्रश्न आज सुटावो जावपाक जाय आशिल्लो आतां 4 म्हयने जाले, तो आज पर्यंत खंय तरी तडीक लागना. स्वता आपूण CM म्हणटा की बाबा आपूण थंय IIT करतलो, पूण तो नक्की कितें करपाक सोदता? लोकांक चेपोवन दामून मारून कितें करपाक सोदता? ताणें एक क्लियर कट सांगचें, जनते मुखार सांगचें की बाबा रे आपूण ह्या आमच्या गोंयच्या लोकांक, नीज गोंयकारांक लागून जे कश्टकरी लोक आसात, जे कितलीशीं वर्सां ते वनवास करतात, जे वनवासी लोक आसात त्या लोकांक तुमी धांवडावपाक सोदता आनी भायली खंयची ती IIT कंपनी तुमकां पयशे दिल्या म्हणून तुमी कितें म्हणल्यार तांचे तो प्रोजेक्ट तांकां भायर घालून तुमी तो हाडपाक सोदतात. आज म्हाका दिसता खरोखरच आज PI आनी कलेक्टर जो पळय आसा तो टोटली असमर्थ ठरला. हे दोन्ही लोकांनी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशनाचे 12 बेरेस्तारांक 13 शुक्रार करून उडयल्यात. पळोवपाक गेल्यार आमी जेन्ना आमचो तो मलीक म्हणून गव्हर्नर आशिल्लो, तो इतलो बरो आशिल्लो गव्हर्नर, तो प्रत्येक गोष्टीचेर हांचेर कितें बोमार बोट दवरतालो. जे जे वायट कर्मां करतात ताचेर तो प्रत्यक्षान आपूण मिडिया मुखार येवन तो सगळें सांगतालो. पूण ह्या मनशाक हे गव्हर्नराक इतलो बरो हो गव्हर्नर हाणें कितें म्हणल्यार ताची बदली केली, ताका खंय तरी दुसरे कडेन मारलो आनी आतां खुशाली म्हणून आयला. तो नीट गोंयांतच आसना आनी तो आसल्या जाल्यार 1 दीस 2 दीस येता आनी परत तो मागीर महाराष्ट्रांत वता. जाल्यार आमी मागणी करतात की बाबा आमकां एक फूल टायम गव्हर्नर जाय. जो पर्यंत गव्हर्नर ना तो पर्यंत हांगा गोंयांत गव्हर्नर चलपाचें ना जाल्यार एक तुमी काम करात. समज म्हूण तूं फूल टायम गव्हर्नर ना जाल्यार गोंयची विधानसभा बरखास्त करात. कित्याक विधानसभा आतां दवरून कांय फायदो ना. आतां कितले म्हयने जाले कोविडाच्या निमतान आनी खंयच्या निमतान तुमी आतां विधानसभा ती घेयत ना. जर कसलें तुमी आतां डेमोक्रेटीक राज चलयतात, डेमोक्रेसी हांगा काबार जाल्या. त्या खातीर आमी विनवणी करता तुमचे कडेन आनी सरकारा कडेन आनी राष्ट्रपती कडेन की बाबा रे हें आतां सगळे कडेन आतां गोंयांत उजो पेटला, हें आतां कंट्रोलाच्या भायर गेलो. कोळसो म्हणत, थंय IIT प्रोजेक्ट म्हणत, मागीर थंय सांगेर पयर आमी हांगेले की उसाचें आंदोलन म्हणत, मागीर तुज्या मोपाचें आंदोलन म्हणत, जंय जंय आसा थंय आज गोंयांत असो भरेमार लोकांचेर आतां हे अन्याय अत्याचार जाला. हो आमकां म्हाका दिसना की this democracy is there now at present. What is going on is for the people, by the people and of the people. अरे लोकांनी तुमकां निवडून हाडिल्ले, लोकां खातीर लोकांचें राज्य तुमी हाडपाचें, पूण तुमी आज लोकांक चिड्डून माड्डून तांच्या पोटार पांय घेवन तुमचें स्वताचें राज्य तुमी निर्माण करपाक सोदतात. हें बरोबर न्ही. आज आमी पळयतात की मेळावली सारके जाग्याचेर सगळे ST समाजाचे लोक रावतात. हे मॅक्झिमम समाजाचे लोक आमच्या गोंयांत आसात आनी हांगा एक ट्रायबल मिनिस्टर गोविंद गावडे आसा. त्या गोविंद गावड्याक थंय वचून ताणें विचारपूस करपाक जाय आशिल्ली ह्या लोकांची. ST व्हडले व्हडले लिडर आसात, तळवडकर लिडर आसा, मागीर प्रकाश वेळीप आसा, ST कॉर्पोरेशन आसा, अशी मोठी मोठी संस्था आसात STच्यो. खरें म्हणल्यार हे सगळ्या लोकांनी वचून तांकां कितें काय म्हणल्यार ती वेवस्था कितें चल्ल्या, तांचे कितें अन्याय अत्याचार, ताचे कितें काय लोकां जोकाक थंय वचून लोकां मुखार दवरपाक जाय आशिल्लो. पूण हांचे मदीं कोणूच थंय वचनात आनी खरोखरच हो एक अन्याय जाता ST समाजाचेर. त्या खातीर हांव म्हणटा की बाबा हें आर्टिकल 5 जे पळय आसा, जे ST समाजाक लागून केलां, तांचे स्वताचे थंय रूल लावपाक जाय. थंय कायदे तांचे स्वताचे आज पर्यंत ते इम्प्लिमेंट करूं ना. हांव सरकारा कडेन मागता की ST समाजा खातीर जे आर्टिकल 5 आसा ते इम्प्लिमेंट करात. आज आमी पळयतात की गोंयांत मॅक्झिमम ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा त्यो ST समाजाच्यो आसात, पूण तांचे प्रतिनिधी बरोबर ना. तांकां आज रायट मेळना, तांकां हक्क मेळना, अधिकार मेळना. ह्यो सगळ्यो गोश्टीचेर आमी एक गोंयचे राखणदार म्हणून विरोध करतात. आनी म्हाका दिसता की बाबा प्रत्येक गोंयकारांनी थंय वचून म्हापळे वचून प्रायवेट संस्था जावं, एक NGO जावं, नाजाल्यार एक स्वता एक सोशल वर्कर म्हणून तांणी ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक तर आमी सपोर्ट करना, हे तुकडे तुकडे करून मारपाक सोदतात.
घेतात त्याच्या सगळ्या लोकांक तमाम लोकांक जनतेक विनवणी करता की बाबा तुम्ही थंय वचात आणि एक प्रत्येक राखणदार म्हणून तुमचे कर्तव्य बजयात कित्याक जो पर्यंत आमी राखणदार म्हणून गोंयांत मुखार सरपाचे ना तो पर्यंत म्हाका दिसना की गोंय हें सुरक्षीत आसा आज आमी पळयतात की गोंयांत दिल्ली विकलांग गोंय जे पळय आसा आज सुरक्षीत ना आज हे जे पळय आमचे कोण आसात मंत्री संत्री आनी आमदार जे पळय आसात ते गोंय विकपाक अक्षरशः उठल्यात त्या खातीर तुमी उबे रावात जो पर्यंत उबे तुमी रावना तो पर्यंत आमी गोंय कोणूच सुरक्षीत दवरपाक शकना आनी आमकां फुडल्या पिळगेक दवरपाक शकना त्या खातीर तुमी मुखार सरात आनी फाल्यां वचून थंय वाळपय 70 गांवांत जे पळय लोक मेळावलीचे जे पिडीत लोक आसात तांकां सहकार्य करात सपोर्ट करात आनी तांच्यो ज्यो रास मागणी आसात ताचे फाटल्यान रावात इतलेंच तुमकां सांगता. तर ही जी आमची पत्रकार परिशद असली जी आज आमच्या गोंयच्या राखणदारांनी एक आपलो जो त्यांच्या मनात एक तांकां दुःख वाटलें की ज्या लोकांचेर मेळावली अत्याचार जालो आनी थंय बायलां भुरगीं ही सगळी कश्टकरी समाजाची ही गरीब परिस्थितीन जगपाचे ते लोक जे आपली झाडां वाचयतात गोंय वाचयतात तेंचेर हो अन्याय जालो अत्याचार जालो त्या कारणान आमचे गोंयचे राखणदारूय थंयसर आसात आनी आमचो सदांच म्हणटा तो तांकां सपोर्ट आसतलो आनी ह्या सरकार जो संविधानाच्या विरोधान वयता लोकांच्या विरोधान वयता तेन्ना ह्या सरकाराचो आमी जाहीर निशेध करता गोंयचे राखणदार इतकेच सांगून ही आयज आमची पत्रकार परिशद हांव हांगाच सोंपयता तुमकां बी सगळ्यांक धन्यवाद.